आतां हो कार्निवालाचो टायम आतां फेब्रुवारीन पावलेलो आसा. सो हे फाट कोर्ताली कार्निवाल कसो आसतलो? काल तुमी प्रेस कॉन्फरन्सूय घेतलेली आसा. सो हे फाट कशें काय आसतलें? पळय काल आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी मिडिया तुमी दाखोवन दिला की आमी एबावट 15, 16, 17 हे 3 दीस आमी आमचो कार्निवाल आसतलो. आनी हो कार्निवालाक जे इव्हेंट जे आमचो प्रोग्राम असो आसतलो की 3 दिसां पयलीं आमी कार्निवालाच्यो पार्ट्यो आसतल्यो 3. सकाळची एक आसतली, सांजच्यो 2 पार्ट्यो आसतल्यो. आनी ताच्या उपरांत 17 तारखेर हांव उठून तुमकां सांगूंक सोदतां कित्याक तुमकां खबर आसतली. आनी इतलीं वर्सां आमी पळयताले आमचो जो जागोर जी शेणां म्हणटाले ते आमी शेणां म्हणटा ती शेणां आमच्या जे युथान केन्ना हालींनी आयकोंक ना. ताका लागून आमी चिंतलें आमचे गांवचे भावांनी आमचे जायते आमचे सिनियर सिटीजन आहाय ते म्हणपाक लागले ना आमी एक जागोर करून लोकां नदरेक हाडया. आनी ताका लागून आमी हो 17 तारखेर एक जागोर दवरला. हांव मागता आमच्या तुमच्या मिडिया तर्फेन की हे आमचे ऑल गोवा हो आमचे सरावंडींग कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी सरावंडींग वेर्ना सांकवाडे वास्को हे लोकांनी मुद्दम ही शेणां पळोवपाक हो जागोर पळोवपाक येवचे. कित्याक आमचे आतांचे न्यू जनरेशन आहा हे न्यू जनरेशनाक खबर ना बाबा हो जागोर म्हणटा कितें. ताका लागून आमी हो जागोर दवरला. आनी तितून 7 ते 8 आमची जी कातरां शेणां आसतलीं जागराची शेणां आसतलीं ती आमचे लोकल जशे आमचे वेर्नाचे जावं कोणसुवा केलोसी कोर्ताली हे ग्रूप आसतले. हे ग्रूप आमचे ते शेणां म्हणटाले ते दिसा तुमी मुद्दम येवचे पळोवपाक 17 तारखेर 6:30 वरांचेर. ताच्या उपरांत आमचो होमकर मेलोडी हाचो ऑर्केस्ट्रा आसतलो. आनी 17 तारखेर आमचो तुमकां खबर आसतलो लास्ट इयर आमकां भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. कित्याक इतले आमी फर्स्ट टायम आमी हो कार्निवाल घडोवन हाडलो तेन्ना इतलो लोकांनी मुवमेंट जालो. लोकांचो इतलो मुवमेंट पळोवपाक मेळ्ळो आमकां. इतलो लोक भायर सरलो आनी लोक भरपूर हांगासर तुमकां खबर आसा की तुमी एरिया पळयला आमी आहा ते पळय आतां बांदे खुर्सा कडेन हो बांदे खुरीस पळय हो आसा तो. आनी ह्यो पळय ही लेन फ्रिली लोकांक रावपाक मेळटा. फ्रिली आमी हो कार्निवाल घडटा. आनी हो फ्लोट आमचो 17 तारखेर 4 स्टार्ट जातलो. हांव मागता आमचे सगळे कुट्टायचे कॉन्स्टिट्युएन्सी तशेंच आमचे सरावंडींग ऑल गोवा लेवलाचे लोकांनी हांगा येवचो आनी मुद्दम पळोवचो. हो आमचो विलेज हांव जाणा सगळे आमचे 14, 15, 16, 17 सिटीनी आसा हांव जाणा. पूण आमी हो मुद्दम आमी विलेजांक दवरला. ते लास्ट टायम आमकां लोकांचो रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळो म्हणून आमी हांगासर दवरलो आसा. आनी हांव मागता तुमी सगळे ते दिसाक येवचे आनी हे पार्टिसिपेट जावचे. सो हे लास्ट टायम कितले पार्टिसिपंट येयलेले फ्लोट जावं हे जावं? लास्ट टायम आमकां 15 फ्लोट येयल्ले. फर्स्ट टायम केलो फर्स्ट टायम तरी आसता आमकां 15 फ्लोट येयल्ले. आनी हे फावटी म्हाका दिसता आमकां आनी तेज्यानी सुबेज येतले. कित्याक हे वर्सा आमकां टायमूय मेळ्ळो. आमगे लास्ट टायम तितलो टायम मेळोंक ना. पूण हे वर्सा आमकां टायम मेळ्ळो आनी आमी जायते आमचे जे फ्लोट करता तांकां आमी कॉन्टेक्ट घातले बाबा तुमी आमी हांगासर तुमी पार्टिसिपेट जावचे म्हणून. तो ना आमदार जालेल्याक तुवें कितल्योच कार्यावळी केलेल्यो आसा कॉन्स्टिट्युएन्सीन. सो लोकांचो उत्साह आनी पार्टिसिपेशन कशें आसा? कितें आसता जाणा तुका आमी सांगता तुका सदांच तुमी परत तें दितात आनी मागीर म्हाका परत तें सांगचें पडटा. तुमकां खबर आहा हांव एज अ पॉलिटिक्स हांव ल्हानूच आसतना हांव पॉलिटिक्सान पडलेलो. आनी 1991 टील डेट पासून म्हाका लोकांनी म्हाका एक पॉलिटिक्सान दवरला. कित्याक दवरला आयज तुमी विचारता ते भशेन म्हाका दिसता हांव कितेंय तर लोकांक पावता. हांव कितें हांव म्हणना हांव सदां म्हणना व्हडलें काम म्हणून बारीकशें कितें लोकांचे नदरेक हाडटा म्हणून हे लोक म्हाका आमकां जावं मुगे मिसेसा देखून निवडून हाडल्या. कित्याक ही आमी बारीक कामां जी आमची ही हांवें संस्था घडल्या. म्हाका 7 संस्था आसा. ह्यो संस्थाचेर हांव जायते आमचे जे बेनिफीट मेळटा जावं कितें आमचे गोवोरमेंटाचे स्कीम मेळटा ह्यो त्यो स्किमी हांव लोकांक पावोवपाक सोदतां. कित्याक ह्यो स्किमो ज्यो आमच्या लोकांक पावोवपाक जाय आनी ह्यो एक्टिविटी करपाक जाय. हांव सोंपें न्हय म्हाका आमचे जे कमिटी मेंबर आहाय तेवूय म्हाका साथ दिता. ताका लागून आनी आमच्या जे लोकांचो जो इतलो म्हाका हेल्प मेळटा ताका लागून हे म्हाका दिसता ही संस्था घडपाक म्हाका पावलो. आनी ही संस्था वरवीं म्हाका लोक हे पॉलिटिक्सान दवरले आसा. तूं जाणा आसा हांव डेप्युटी सरपंच जालो 2 फावटी सरपंच जालो 2 फावटी ZP जालो. आतां MLA आनी विशेशूय पंचायत एक 5 वर्सां आमची डेप्युटी सरपंच म्हणून काम केलां. आनी आतां तेवूय आतां परत निवडून येयला. आमकां 4 टर्म तेणें आमकां लोकांनी आमकां एक ZP म्हणून दवरला. 2 टर्म
मिसेसाक दिली आनी 2 टर्म म्हाका दिले. हे इतले हो इतलो काम करता म्हणून म्हाका सगळ्या लोकांनी म्हाका गिफ्ट दिलो आसा. आनी हांव जें कितें काम आसा हांव करीत रावता. तुका खबर आसा लास्ट टायम आमी व्हडलो गोठो केलो पळय म्हाज्या तुज्या कडेन आमी गोठो केल्लो आनी तेन्नाय आमकां लोकांचो भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. ताका लागून आमी येवूय पावटी आमी हो कार्नवाल घडोवन हाडटा आनी म्हाका दिसता आमच्या लोकांनी येवचें म्हणून. थँक्यू.